सभापती म्हणून निवडले ताजी तुजी कितें प्रतिक्रिया? प्रतिक्रिया म्हणजे तुका सांगता हांव की हो जो पळय आमचो निर्णय जो पळय आसलेलो पळय न्ही, सरकार म्हणून आमचे रुलींग पार्टीचे लोक जे पळय आसलेले त्या लोकांनी म्हाका कॅन्डिडेट म्हणून फिल्ड केलो, कित्याक ऑपोजिशनाचो कॅन्डिडेट पयलीं आसलेलो आनी ते जाले उपरांत आमी आज आमचे विन जाले सगळे. पूण इमिडिएटली द मोमेंट हो रिजल्ट जालो तेन्ना हांवें सगळे सदस्यांक सांगलें, सगळे मान्य सदस्यांक सांगलें की आमी सगळ्यांनी मेळून एक बरें डिबेट ह्या हावजान करपा जाय, जेणे करून आमी गोंयच्या लोकांच्यो सगळ्यो डिफिकल्टी डिस्कस करून कशे पद्दतीन बरे भशेन सोडून जातलें आमकां आनी लोकांक हेल्प जातलो. ते करपा लागून हांव ह्या सिटाचेर बसून सभापती म्हणून तुमकां सगळे सदस्यांक न्याय दिवपाचो प्रयत्न करतलो. आमी आयकलां ते प्रमाणे जे आमी आमदारांक मंत्र्यांक विचारले, एवरीबडी एप्रिशिएटेड तुमकां इलेक्ट केल्या म्हणून, बिकॉज एक एक्सपिरियन्स्ड मनीस, सगळे कामाचो खबर आसा, सगळें आसा म्हटलें. सो वॉट तुमचे एक्सपिरियन्स कितले बऱ्याक पडटले तुमकां एज अ स्पिकर? स्पिकर एक्चुअली कशें आसा तें पळयलें जाल्यार की दोनी सायडीची जे पळय बाजू आसा न्ही त्यो आयकून घेवन दोनी सायडीचे लोकांक म्हणटा तें कशें आसा की तांकां आपले विचार मांडपाचे आनी तेंचे विचार मांडले उपरांत ते एक फ्रुटफूल तेजें डिस्कशन जावन लोकांक तेजो फायदो जावपाचो. इतलेंच तेजो एक विशय आसा की जो म्हाका गांभिऱ्यान घेवचो पडटा. सदांच म्हणटा आमी स्पिकर इज न्यूट्रल, सो हिंगाय ते आमकां पळोवंक मेवतले जे सदांच म्हणटा पळय स्पिकराचे न्यूट्रल आसता. तुमी सकाळीं म्हटलेलें की आपूण दोगांयकूय आयकून घेतलो, विशय आहा ते बरे भशेन सुटायो करपाक प्रयत्न करतलो. ना, तें करचेंच पडटलें आनी तें केलें जाल्यारच तें कशें आसा की त्या गोश्टीक न्याय दिल्ल्या भशेन जातलो की दोनी वाटेचे जे पळय सदस्य पळय आसा पळय न्ही तेंचें म्हणणें आयकून घेवन योग्य जो पळय कितें आसा तो डिसिजन करचो पडटलो. यू हॅव बीन एन एक्सपिरियन्स्ड पॉलिटिशियन म्हणल्यार फाटल्या तेंपार तुमी 3.5 वर्सां GTDC चेअरमॅन म्हणून काम केलें, आतां तुमी स्पिकर म्हणून येयलेले आसा. हो डिफरंट रोल कशें पळयता तुमी चेअरमॅनसान स्पिकर? आतां आमी चार्ज घेतला न्ही म्हणटकीर व्हडलीशी कशें आसा विधानसभा जी पळय आसा पळय न्ही, म्हाका दिसता तो उरलेल्या पिरियडाक हार्डली अशी तशी 20-25 दीस विधानसभा आसतली आनी तशें एक्चुअली काम स्पिकराचें हावजान 20-25 दिसूच आसतले आनी त्या 20-25 दिसांक आमी तें योग्य रितीन पार पाडचें पडटलें. ओके, एज अ स्पिकर वॉट वील बी युअर मेसेज जेन्ना आमी गोंयकारांक सांगता, सगळ्यांक सांगता कित्याक तुमी स्पिकर जाल्या म्हणून? पळय, म्हाजी मेसेज म्हणटा ती तुका हांव सांगपाचें म्हणल्यार क्लियर सांगता की आमचे जे सदस्य आसा सगळे रुलिंगाचे एज वेल एज ऑपोजिशनाचे, ह्या सगळ्या सदस्यांनी मान्य सदस्यांनी हावजांक डेलिबरेशन करता आसतना लोकांच्यो समस्या ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो मांडून सॉल्व करून घेवपा जायो आनी ते करता आसतना जो बिहेवियर आपलो आसा प्रत्येक सदस्याचो की कायद्यान तेणी कशें वागपा जाय, कशे पद्दतीन तो विशय हँडल करपा जायो आनी ते पद्दतीन केलें जाल्यार म्हाका दिसता की सगळें बरे भशेन जातलें आनी म्हाकाय तांकां सगळ्यांक म्हणटा तो रिस्पेक्टफुली ट्रीट करपाक. फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमी पळयलें हावस डिस्टर्ब जाता तशें कितें आसत जाल्यार तुमी स्ट्रिक्ट कारवाई करतले? कितें हावस डिस्टर्ब जाताले पळय फाटीं असेंब्ली चलता आसतना केओस जातालो बघ. ना, केओस जाता तशें न्ही. आमी कशें आसा की प्रत्येक मेंबरान आमी आमची ती पळय हावजाची पळय डिग्निटी आसा न्ही तें राखपाचें कामूच आमचें 40 लोकांचें आनी त्या खातीर कशें आसा की हावस डिस्टर्ब करून कांय मेळपाचें ना. हावस बरे भशेन चलून लोकांक जें पळय कितें पळय जाय न्ही त्या पद्दतीन लोकांचे प्रश्न आमी सॉल्व करूंक शकतले. सरकाराचो दबावाचें कशें हें करतले तुमी? ना, सरकाराचो दबाव तसो तुका हांव एक सांगता, खंयच्या स्पिकराचेर सरकाराचो दबाव असो आसना आनी खंयचोय स्पिकर तसो सरकाराचो दबाव घेवन बसना थंय बसता आसतना. कित्याक हांव फाटल्या केन्ना मदीं असो एक त्या कमिटीचो मेंबर म्हणून जे पळय पॅनल ऑफ प्रिजायडींग ऑफिसर्स पळय आसता पळय न्ही तेंचो हांवें तेन्ना म्हाका थोडीशी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटाली. मागीर फाटल्या फावटीक आमचे महामहीम राज्यपालान म्हाका एक फावटी स्पिकर म्हणून एक सुरवातीक काम करपाक दिल्लें. म्हाका तशें दिसना की दबाव आसता असो. थँक्यू.